संजय, तुम्ही मिरवाग वाठाराचे विद्यमान पंच तशेंच सावड्डे पंचायतीचे माजी सरपंच जावन गेले आणि हांगा बंधारा विशय जो आसलो गोंयभर जनतेक खबर आसा की बंधारा मिरवप कशा प्रमाणात लोकांनी हाताळ्ळो किंवा तुमी हाताळ्ळो अशें म्हणया. पूण आमचो गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हो टोटली स्क्रॅप केला हे सगळे जनतेक गोंयच्या सगळ्यांक खबर आसा. तरी आसतना फाटले पंचायतीक म्हणजे तेगेले ग्रामसभेक एक विशय निर्माण जालो आनी थंय गोंधळ जालो. म्हणजे कित्याक लागून की उदका लागून. याचे कारण तुम्ही आमकां मातशें सांगूंक शकता? पळय, तुमकां खबर आसा की जो बंधाराचो विशय आहा आमच्या मिराबाग वाठारांतलो आनी आमच्या सावड्डे पंचायतीचो गोंयभर सगळ्यांक खबर आसा विशय. आनी लोकांचे सेंटिमेंट कन्सिडर करून आमचे मुख्यमंत्र्यान एक निर्णय घेतलो की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाचो म्हणून. आनी तेजी जी ऑर्डर आसा ती रितसर सगळ्यांक पावल्ली आसा. आनी ह्या ऑर्डरी भितर बरयल्लें आसा की जो प्रोजेक्ट आहा तो स्क्रॅप जाला आनी तेच बरोबर तेजे रिलेटेड जे कितें कितें आसा नॅचरली तेवूय स्क्रॅप जाता. आनी तेणी फर्दर ते लेटरान म्हणलेलें आसा की जर सपोज रुरल एरिये खंय उदक जाय आनी लोक सपोज ते इंट्रस्ट आसा किंवा ते उदक मेळना जाल्यार आपूण ऑल्टरनेट सायट पळोवपाक शकता विथ द कन्सल्टेशन ऑफ द लोकल्स. एक क्लियर ऑर्डर आसा, क्रिस्टल क्लियर ऑर्डर आहा. आनी ही ऑर्डर सगळ्या मिराबागा सगळ्यां कडेन कॉपी आहा आनी गोंयभर प्रसिद्ध जाल्ली आसा. आनी त्या वेळाचेर तुमकां खबर आसा जेन्ना एज्युटेशन चालू आशिल्लें तेन्ना खुबशे लोकल्स म्हूण जे बाकीचे वाठाराचे लिडर्स म्हूण आनी ते एक स्टेटमेंट आसा जे रिकॉर्डेड स्टेटमेंट आसा. तेणी कितें म्हणलां की आमकां बॅरेज नाका, आमकां बंधारा नाका, जे नॅचरल फ्लो जे उदक वयता हे सायडीच्यान ते सायडीच्यान ते ब्लॉक जावपाक नाका. आनी जर सपोज तुमी दुसरे पद्दतीन सपोज उदक व्हरता विदावट डिस्टर्बींग द नॅचरल फ्लो ऑफ वॉटर जाल्यार आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना की उदक एक इम्पॉर्टंट आसा. आनी तुमकां एक सांगूंक सोदता की अशेंय बी सांगलें की जे हांगसर एक काही वर्सां पयलीं एक जवळ जवळ 50 वर्सां सुमार आमचे जे चौगुले कंपनी हांगा आसा हांगच्यान उदक लिफ्ट करताले आनी कोणालें ऑब्जेक्शन ना ते तेंचे प्लांटा यूज करताले आनी खंयच डिस्टर्बन्स जायनाशिल्लें. ह्या पद्दतीन उदक व्हरताले. आतां हे 2-3 कारणां आसा. आतां इवन जेन्ना सावड्डे प्रेजेंटेशन दाखयलें तेन्ना सुद्दां काही लोकांनी म्हणलें की उदक व्हरपाक आमची हरकत ना पूण आमकां बंधारा नाका. आतां हें जेन्ना आमचे एक दुलबानगर आनी कश्टीमळ म्हणून एक गांव आसा आनी ते वाठाराक आजुनूय टँकरींनी आमी उदक घालता. ते खूब कारणां आसा की ते उदक कित्याक पावोंक शकना तें तेका रिजन्स आसा. ते फाटले खेपे सांगलें हांवें कित्याक लागून ते पावना तें. आनी तेणें हें जेन्ना तेंचें नक्षें आयलें तेणी म्हाजे कडेन एक एप्रोच केलो की म्हणपालो संजय म्हणपालो आतां इतके वर्सां आमकां उदक ना तूं ट्राय करता पूण शक्य जालें ना. जर सपोज आमकां एक अशें प्रपोजल करया की आमकां ड्रिंकींग वॉटर एज वेल एग्रीकल्चर उदक जर सपोज आमकां सपोज मेळटा जाल्यार ते पद्दतीन आमी एक ट्राय करया असो एक काही लोकां कडच्यान एक प्रपोजल आयलें. म्हणटकीर ताका धरून आमी एक लेटर एक ड्राफ्ट केलें माननीय मुख्यमंत्र्याक आनी WRD आनी PWD मिनिस्टराक एक लेटर ड्राफ्ट केलें. आनी तें लेटर इतकें आमी क्रिस्टल क्लियर आसा की आमी म्हणलें की आमकां त्या वाठारांत इतकीं वर्सां उदक ना आनी आमगे थंय जमिनी खूब आसा, एग्रीकल्चर करपाकूय मेळटा आनी तेन्ना आमकां ड्रिंकींग एज वेल एग्रीकल्चर वॉटर दिवचें. आनी हें लेटर ड्राफ्ट करतना आमी कितें सांगलें की आमी खंयचीच सायट दिवना. जी सायट दिता ती लोकांक कन्सल्ट करून घेवपाची आनी लोकांक मान्यता आसल्यार ती करपाची. पूण ह्या वेळाचेर काही लोकांनी मिसगायड केलें की प्रोजेक्ट हांगा येता थंय येता तसलें कांयच ना. तें लेटर कोणूय पंचायती घेवन वचूंक शकता. तो विशय जालो. आनी हें जें प्रपोजल आसा तें आमी ग्रामसभेक सगळे लोकांचे हें मान्यता घेवन आमी तें मांडलें. आतां मांडटकीर काही लोकांनी तेजी जेन्ना हो प्रस्न येयलो ग्रामसभेक तेजेर तेणी ऑब्जेक्शन घातलें. जे कोण एज्युटेशन करताले ह्या प्रोजेक्टाक बंधाराच्या तेच लोकांनी कांय ऑब्जेक्शन घातलें आनी तो म्हणपालो ना हो प्रोजेक्ट कॅन्सल जावपाक जाय, हो प्रोजेक्ट नाका. म्हणटरी दुसरो प्रस्न येयलो की कित्याक नाका. ते कितें म्हणपालें की ऑलरेडी आनी एक प्रपोजल आमच्या पंचायती म्हणजे PWDक आसा आमच्या डिविजन 20 की प्रपोजल आहा की ते प्रपोजल ते तुमकां हांव सांगता त्या प्रपोजल हांवेंच केल्लें. ते आमच्या माननीय आमदार गणेश गांवकर हेच्या प्रायोरिटी लेटर घेवन ते हांवेंच केल्लें प्रपोजल. आनी तें प्रपोजल अशें आशिल्लें की जे साळावलीची लायन आसा ती एक टँक बांदपाची मिराबागाक आनी तें उदक बुस्टर पंप घालून तें उदक पंप करपाचें अशें प्रपोजल आशिल्लें विथ द हेल्प ऑफ द मिनरल फावंडेशन फंड्स अशें तें प्रपोजल आशिल्लें. पूण हें प्रपोजल आतां जवळ जवळ 2.5 वर्सां 2-2.5 वर्सां जालीं प्रपोजल आनी प्रपोजल इज ऑलमोस्ट लायक अ डेड स्टेज
कित्याक डेट स्टेज म्हणटा की तेणी तेजी क्वेरी काडल्या एक NOC आहा ती प्रॉपर NOC ना, कित्याक ती जाग्याची NOC कशें आसा की जे 1/4 म्हणटा आमी सर्वे नंबर तितून पार्ट लँड आमची स्वताची आसा आनी पार्ट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आसा आनी थोडी आमचे सावडेकर हे फॅमिलीची आहा. म्हणटकीर हांवें म्हागे NOC दिली. आतां ते कितें म्हणपाक जेन्ना को ओनर्स आहा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा किंवा बाकीचे तेंची NOC जाय आनी तेन्ना जेन्ना तेणी इन्स्पेक्शन केलें ह्या जाग्याचें ते कितें म्हणपाक की एरिया सफिशंट ना, आमकां एक एटलिस्ट एक मिनिमम 200 to 250 स्क्वेअर मिटर जाय आनी जी अवेलेबल ही तेज्यान खूब कमी आशिल्ली. म्हणटकीर ते प्रपोजल जेन्ना हांवें हे कडेन डिस्कस केलें JE कन्सर्न JE कडेन डिस्कस केलें तें म्हणल्यार प्रपोजल जावपाक शकना अनलेस अंटील की आनी एक्स्ट्रा जागो मेळना तो पर्यंत. मागीर काही लोक हे म्हणपाक लागले की आमी जागो पळयता दुसरे कडेन आनी ते जाता जाल्यार पळोवया अशें म्हणून. म्हणटकीर हांवें म्हागेली कांय हरकत ना की लास्ट उदक पावपाक जाय ते सायडी पावों किंवा हे सायडी पावों. पूण तांकां हांवें सांगलें की हें जें वॉटर आसा इज अ लिमिटेड वॉटर. ते कशें की 7.5 जो डाया आमी घेतलो तो संपाचो तितून ते स्टोर करपाचें मागीर बुस्टर पंप लावपाचें आनी तो पंप करपाचें आनी इट इज अ लिमिटेड सप्लाय. ते काही लोकांक थोडे पावता आशिल्ले थोड्या पावनाशिल्ले पूण एक ऑल्टरनेट उपाय म्हणून हांवें तो केल्लो तेन्ना त्या वेळाचेर आनी तें उदक आमी पावोवपाचे प्रयत्न केलो. आतां ते कितें म्हणलें आमी जागे अवेलेबल करून दिता किंवा आमी सोदया हें करया अशें आमी ओके जर तुमी करता जाल्यार म्हागे कांय हरकत ना. आनी ते प्रपोजल तेणी हें प्रपोजल ऑलमोस्ट कॅन्सल करपाक लायलें. थोड्यांक बाल होल्ड करया अशें करून तें प्रपोजल उरलें. आतां प्रस्न असो आसा की अशें एक सुंदर अशें प्रपोजल आहा की ऑल इन द कन्सल्टेशन ऑफ द विलेज आमकां फाटले खेप कसो विशय जालो तो विशय नाका आशिल्लो. म्हणजे लेटरान क्लियर बरयलें की ऑल कन्सल्टेशन विशय खंयचीच सायट सिलेक्ट करूं ना आनी लोकां संमतीन करपाची. आनी अशी जेन्ना आमी एक प्रपोजल तयार केलें ते प्रपोजलाक जेन्ना ऑब्जेक्शन जालें म्हाकाय मातशें खंतशें दिसलें. आतां आमी विचार करपाक जाय आमी उदक खंयचें पिता. आयज आमी साळावलेचें उदक पिता. आज ते लोकांनी सॅक्रिफायस केले आपल्या जागा भाट म्हणून आज आमी उदक पिता. जी पायपलायन जी हाडल्या साळावलेच्यान हांगसर थंय खुबश्या लोकांनी हांगा सॅक्रिफायस केल्ली आसा जागा. आनी आमी कितें म्हणटा आमी म्हणटा की बाटली भर उदक आमी कोणाक दिवपाना एक कट्टी भर आमी उदक दिवपाना. आयज जेन्ना हें आयकता न्ही एक वायट दिसता कित्याक आज उदकाची स्कॅरसिटी आज आमकां तरी ना ह्या वाड्यार पूण बाकी खूब कडेन अशी आसा. आनी आयज जें आमकां उदक मेळटा सदांच मेळटलें अशें ना. फुडलें प्रोविजन करपाक जाय. आयज सपोज एक न्हंयच्यान सपोज एक दिसा 2, 4, 5 लाख सुद्दां उदक काडलें ही ज्वारी रिवर तुमकां खबर आसा की अटॅच टू अरेबियन सी लाखभर सुद्दां 1 इंच सुद्दां ताजें उदक देंवपाना सकल. हे काही लोकांनी मातशें टॅक्निकली विचार करपाक जाय. आनी जेन्ना आमकां खबर आमकां कांयच ना आनी जेन्ना आमी दुसऱ्या सॅक्रिफायस केल्लें तें उदक खाता तेन्ना आमी जेन्ना आमी आमच्याच लोकांक दिवपाक सपोज ऑब्जेक्शन करता तेन्ना एक विचार करपाक जाय की हेंची मेंटलिटी कितें आसा ती. इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां. संजय, तुम्ही विद्यमान पंच जाल्ले कारणान ह्या वाठारांत जितले लोक आसात एक कश्मीर म्हण एक तुगेल्या दुलवानगर हे लोकांचे कर्तव्य ठरता की तेंची जे कितें घराणी आसा त्यो तुमचे कडेन मांडपाची आनी ते रितसर तुमी कशी करपाची ती तुमची कापस्ता सरकाराक कापस्तात. पंचायती कडेन व्हरपाचें तुमी मांडपाचें तें तुमगेलें. पूण तरी आसतना हें करता आसतना तुमचेर आरोप कित्याक जाता हें मातशें सांग. कितें आसा हे वाठाराक हांव जवळ 14 वर्सां जालीं पंच आहा. हांगची जे कितें विशय आहा ते म्हाका खबर आहा आनी एक पंच येनातल्यान म्हागे जबाबदारी की जे कितें बेजीक नेसेसिटी आहा ते दिवपाची. आतां जे कोण म्हणटा की आरोप जाता हे लिमिटेड लोक आसा अशें न्ही ते म्हणल्यार गांव न्ही आनी ते एक लिमिटेड लोक आहा ते तेंगे एजेंडा वेगळो आसा. हांव कितें म्हणटा की एक सपोज आमचो हे गांवचे भाव तांकां सपोज आमी एक उदकाचें प्रोविजन करता जाल्यार ताका ऑब्जेक्शन येवपाक ना. आतां बाकीचे जे लोक आसा तेंगे हांगसर कोणालें ऑब्जेक्शन ना. जे वाठार रावता तेणी क्लियरली आपल्या व्हिडिओ रिकॉर्डिंग दिल्लें आसा की आमकां उदक जाय तेंची परिस्थिती तेणी जाणून घेतलेली आसा. सो हो जे आरोप बी जाता पळय न्ही हे काही हे पळय आतां व्हडली हें करना कॅर करना कित्याक म्हाका खबर आसा तेंगे तांकां खबर आहा. बरें, दुसरी गोश्ट अशी आसा तुमी इतलें काम करतात 14 वर्सां जालीं तुमी निवडून येवन हे जनतेची सेवा करता. तरी आसतना काही आतां आयज एक व्हिडिओ व्हायरल जाला कितले वर्सां तो आमकांय खबर ना पूण हे अशी व्हिडिओ व्हायरल करून कितें सादी करपाक सोदता हेजें मातशें उलय. पळय हांवें पयलें आज की जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना हो प्रपोजल येयल्लें तेन्ना नंतर सेकंड टायम जालें हें थर्ड टायम जालें
आनी त्या वेळाचे आरोप प्रत्यारोप जाल्ले. हांवें दुसऱ्याचे केले, दुसऱ्यान म्हाजे केले, अशे विशय आशिल्लो. आनी हांव सरकाराचो भाग आसले कारणान म्हाका सरकाराची थोडी तरी बाजू मांडपा जाय. आनी हितून भितर कांय आरोप प्रत्यारोप जाले, हें जालें. तितून जे कितें आरोप तितून सगळे रियलिटी आसना. कांय आरोप म्हाजे जाल्ले, पूण तितून फॅक्च्युअल कांय नाशिल्ले जे कितें आरोप. पूण एक तिडकीन तेणें म्हाजे आरोप केल्ले, हांवेंय तेंचे केल्ले. पूण हे जे आरोप आसा न्ही, हे इज अ विशय व्हडलो इम्पॉर्टंट ना. आनी जे पळय आतां पळय पयलींचे जे व्हिडिओ घालून पळय आतां पळय कितें वातावरण दूशीत करपाक सोदता न्ही, ते पळय ते तेंची काम तें. आमी कशें आसा, आमी गांव मुखार घेवन वचपाचें आमचें काम आसा. ते तेंकां सपोज तितूंक उमेद दिसता की अशें करून गांवां वातावरण दूशीत निर्माण करप आनी हें करप, जाल्यार तितून हांव व्हडलें कांय उलोवंक शकना. हांव म्हाजें काम करीत आसा, म्हाका लोकांचेर विश्वास आसा आनी लोक म्हाजे बरोबर ठामपणे आसा. आयज जरी सुद्दां कांय आरोप जाता, पूण जे म्हागेले जे लोक आसा ते भायर बाकीचे जे लोक येत आसा, तितून म्हाका कॉन्फिडन्स आसा की म्हाजे बरोबर लोक आसा आनी हांव गांवांत डेव्हलपमेंट करीत रावतलें. आरोप करता तांकां आरोप करूं, कांय ना, तेंचें काम तें. कळ्ळें. हांव अशें म्हणटा की हांव पॉलिटिक्सांत खूब वर्सां आनी आरोपूय पळयले. आनी जेन्ना आरोप करता न्ही, तेका कॉन्क्रीट आरोप आसपाक जाय. अशें न्ही की हांव म्हळ्यार सगळें सारकें करता अशें बी नासता. कांय गजाली चुकता हे पंचायतान, आनी तें दाखोवन दिवप हें दुसरें आमचें जे कोणाले प्रत्येक मनशालें कर्तव्य की हांव चुकता जाल्यार. पूण तें अशें आसपाक जायना की ती रायवलरी तितून आपल्या एजेंडा कितें सिद्ध करपाचो किंवा बाकीचें कितें आसा तें करपाना. आरोप करप, चुकता जाल्यार दाखोवप, हें जें आसा हांव वेलकम करता. हितून कांय हें ना. आतां दुलबानगर आनी कश्टमळ हे लोकांचो विशय म्हणजे प्रॉब्लेम आसा उदकाचो. हे लोकां बरोबर तुमी शेवट पर्यंत रावतले काय ना रावतले हें मातशें सांगात. पळय, हे प्रोजेक्टाक कितकें सुद्दां ऑब्जेक्शन येयलें आनी उदक दिवप हें आमचें कर्तव्य आहा. म्हागे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा एज ए पंच मेंबर. तें कितकें ऑब्जेक्शन येवं. आज कितें जालां की कांय राजकीय डावपेच आहा, कांय वेगळे वेगळे डावपेच आहा. आनी काल ते म्हाजे फुड्यान येयल्ले घरा कडेन की आमचे प्रपोजल कितें जालां. थोडे ग्रामसभे आशिल्ले, थोडे ग्रामसभे नाशिल्ले. म्हणटा हांवें सांगलां की तुमचे प्रपोजल म्हणल्यार अशें अशें जें आसा तें ऑलमोस्ट कॅन्सल जाल्लें आसा, थोड्यांनी होल्ड केल्लें आसा, हे पद्दतीन आसा. तेणी कितें सांगलां की तुमी जें कितें घडलां जे ग्रामसभेक तें तुमी आमकां दिया. हें प्रपोजल घेवन आमी मुख्यमंत्र्या फुड्यान वयतात. आनी जर आमकांय बी एजिटेशन करपा जाय उदका लागून तेवूय आमी करपाक रेडी आसा म्हणून. पूण आमकां उदक जाय हें तेंगेलें ठाम मत आसा. येणाऱ्या कांय दिसां भितर जें कितें आमी ग्रामसभेक ठराव घातला कांय लोकांनी, आनी जे लोकांनी आपल्याक उदक जाय म्हणून मागलेलें सो तेंगेलें आमी ओपिनियन कन्सिडर केल्लें आसा. सो ते जे कोणी दोनी वेगळी वेगळी ओपिनियन आसा ती आमी सरकाराक तेंकां दितले. ते नंतर तेंची जबाबदारी. आनी जर तेणी म्हाका आपयलो सरकारा फुडें किंवा डिपार्टमेंटान हांव अवश्य वयतलों. बनदास, आयज हें दुलबानगर आनी म्हाकाय खबर आहा हें दुलबानगर म्हणून, कित्याक आमी मंदिरा लागून येता आनी पयलीं येताले. जाल्यार म्हाका सांग की तुमकां हांगा उदकाचो इश्यू कसो आसा? उदक तुमकां रेगुलर मेळटा? ना रे, आमकां उदकाचो खूब प्रॉब्लेम हांगा. हे पळय उदकाचें पळया, हें उदक आमी खातात हे दशे पळया आमचें करून. म्हणून आमकां मरे म्हाका आतां 55 वर्सां जालीं. हांव हांगाच जल्मला, हांगचोच. तेन्ना हांगा आनीकय बाकी वाड्यार पळय 10-15 घरां आसात. आमचे उदकाचे हांगा अशें हालत, खूब त्रास काडटा आमी उदका लागून. आमकां सालावली धरण लागीं आसा, मिराबाग पळय गांव आमचो थंय लागीं आसा. तरी आसतना आमकां पळय उदकाचें हांगसर हालत. आमची येदी व्हडली जमीन आसा हांगासर, कृषी गाडा सगळें आसा. आमी शेतकरी. सरकारान आमकां कांय फॅसिलिटी दिल्यात की हांगा कितें एग्रीकल्चर करात, खायात. आमकां एग्रीकल्चर सोडून आमकां पळय पिवपाक उदक ना. आमची दशा. पयलीं आमी व्हळा उदक, झरी उदक खाताले. मागीर आमकां बापायन बांय मारून दिली. ती बांय आतां सुकता. आमकां उदकाचे अशें हालत, खूब त्रास आमकां. पयलीं साकून आमी आमदाराक सांगल्या थ्रू पंचामत
आमी एक व्हिडिओ पळयल्लो आसा की खंय तरी ज्यो तुमी नवे प्रपोजल दिल्लें आसा आमकां उदका खातीर गांवांत जें उदक मेळपा जाय म्हणून, सो असो आवाज जाता की ह्यो ज्यो सायनी आसा ह्यो बोगस मारलेल्यो आसा सगळे लोकांनी. सो तुमी बोगस मारल्या हेजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता? हय, पंचान म्हाका एप्रोच जाल्लो. पंच आतां आनीक प्रपोजल घालता म्हणून ताणें तेगे प्रपोजला प्रमाणे आमकां आतां मेरवाग न्हंयच्यान जशें चोगले उदक व्हरताले तशें पायपलायनच्यान पंपींग करून तसो प्रपोजल घालून आमकां उदक सप्लाय करता अशें म्हणून सांगलें. आनी तशें ताणें आमकां ते सगळे ड्राफ्ट मारून हाडलेलो आनी हांवें तो ड्राफ्ट वाचूनच तेजेर सायन केल्या. धनाबाई, काल आमी एक ग्रामसभेक विशय येयल्लो पळयला, तो म्हणजे दुलबानगर आनी कश्टीमळा भितर जें उदक लोकांक जाय आनी त्या विशयाचेर एक प्रपोजल येयलें. आनी आयज जर पळयलें जाल्यार आमकां एक व्हिडिओ आमी पळयलो, तितून भितर अशें म्हणटा की ज्यो सायनी मारल्या लोकांनी त्या प्रपोजलाचेर ह्यो खंय तरी बोगस मारल्या म्हणटा. तुमी बीन एक तितून भितर वांटेकार आसा सायनी मारपाक. हें कितें आसा, तथ्य कितें आसा हितून भितर? तो सांगपा म्हळ्यार जें प्रपोजल तो घातला एग्रीकल्चराक सगळ्या हेजे वाठारांत जे कोणाले प्रॉपर्टी जी आसा, तशेंच दुलबानगर आनी कश्टीमळ जवळ जवळ कितलींशीं घरां आसा जे बरें पयल्या साकून, आनी तांकां उदकाक खूब प्रॉब्लेम जातालो. आनी तेंगेली हेजे पयलीं पसून तेंगेली हो चालू आशिल्लो इश्यू. कळ्ळें? आतां आमकां म्हळ्यार कितें आसा, हो जो आतां प्रपोजल आसा आमी तो सगळो पळयल्यार सगळो बरो आसा की हेजो आमकां आमची प्रॉपर्टी आसा आनी त्या प्रॉपर्टी आमगे असले कारणान जें आमच्या एग्रीकल्चराक उदक मेळटा तितून आमकां बरें एग्रीकल्चर करपाक मेळटलें. आनी आमकां बिचाराक जर उदक आमकां हें पिवपाचें मेळटा तर आमकां तेजो उदकाचो पुरेपूर भरपूर फायदो जातलो, इतर लोकांकूय फायदो जातलो. जो आतां विशय जो आसा उरला, जे काही मनीस अशें उलयता सिग्नेचर बोगस हें म्हणून, हितून तथ्य कांय ना. हितून आमी जो विचार सारको आमी करून आमी सिग्नेचर मारलेलीं आसा. आमचे टोटल आमची जे फॅमिली आसा ते आमी सगळ्यान फॅमिलीन आमच्या बंदरा खातीर आमी तो मारलेलीं आसा विचार करून हेचो. आनी जे काही मनीस जे पयलीं बसून बंदराचो विरोध आशिल्लो, आमगेलो आशिल्लो, सगळ्या लोकांचो आशिल्लो. आनी त्या टायमार जे काही मनीस जर चौगुले सारको मनीस पंपींग करून जर उदक कंपनी व्हरता, जर आज उदका प्रश्न म्हणटा हो जनतेचो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. उदक म्हळ्यार इम्पॉर्टंट जिवन एक मनशाचें. आनी जर त्या लोकांक एक उदकाचे सोर्सीस हे लोकां पर्यंत पावयतात आनी जे एग्रीकल्चर आमकां सरकाराचे खूब स्किमी आसा ते एग्रीकल्चर वाडोवचें आनी लोकांक तेजो बेनिफीट मेळचो हे सरकाराचें सगळें आसा विचार करून तेजो सरकार घेता. आनी हेजो पंपींग करून उदक व्हरपाचें हे आमचे एज्युकेशनाक बसलेले सगळे धरणीक दवरपाक तेणी सगळ्यांनी तोंडान तेंची उलयलेलीं आसा की आमची कांयच हें ना, उदक येलें म्हणून आमकां पंपींग करून तेजो कांय आमकां हें ना, तें उदक व्हरचें म्हणून. आनी आमी तोच जो प्रपोजल तोच तेजेर हें केलें आतां तो सरकारा कडेन पावोवपाक पंचायती कडेन तो हें केलें इश्यू केलें दिलेलीं आसा तो सरकारा कडेन पावतलो. स्वप्नील, काल मरे ग्रामसभा आहली, ते ग्रामसभेत तुजी उपस्थिती आहली आनी सगळ्यांचो की उदक व्हरपाचो सगळ्यांक जाय आसलेलो हो मुख्य हेतू आसलो. पूण आयज मरे रिगार्डींग त्याच मॅटराचेर मरे आयज एक इशू म्हणजे एक व्हिडिओ व्हायरल जालो की ज्यो कोणी सिग्नेचर घेतल्यात त्यो सिग्नेचरी बाय फोर्सफुली घेतल्यात काय तुमकां प्रेशरायज करून घेतला, हें मातशें तूं कथन कर की उदका बाबतींत. काल जो प्रपोजल आसलेलो उदका लागून, कित्याक म्हागेली थंय प्रॉपर्टी आहा कोरायगडी म्हणटा ती, आनी हितून भितर आतां हांव बीन एग्रीकल्चरा भितर मातसो हें आसा कितें एक्टीव आहा. सो हांव उदका लागून खंय तरी कमी पडटा म्हणून जो काल प्रपोजल घातलेलो तो आमी आमचो रिक्वेस्टान घातलेलो. दॅट वॉज आवर डिमांड. आमी कित्याक आमकां थंय पंच लागता संजय नायक, सो आमी ताका रिक्वेस्ट केल्ली कितें म्हणून आमकां हें उदक हाडपा हें कर म्हणून, उदक दिवपा आमकां हेल्प करचो म्हणून. सो जो आमी प्रपोजल घातलेलो, थंय घातलेलो लास्ट टायम थंय बंदारानाक म्हण एजिटेशनां भरलेले तेंच्यो बीन आमी खूब बायट्या, आमचे कडेन बीन तेजें रिकॉर्डिंग आसा. आनी तेजेर तेंच्यांनी क्लियर सांगलां उदक पंपींग करून व्हरपाक तेंचं कांयच ऑब्जेक्शन ना म्हणून, उदक कोणें व्हरचें म्हणून.
ह्याच इंटेन्शनान आमी तो प्रपोजल घातलो कित्याक आमकां थंयच्यान एक पंपींग करून हे एग्रीकल्चर हेका लागून उदक प्लस ड्रिंकींग वॉटर ते आमची जी एरिया थंय उदका सोय ना म्हणून आमी हो प्रपोजल घातलेलो कित्याक आमकां उदका लागून तूं हें करचें म्हणून एक गव्हर्मेंटा आमी एक रिक्वेस्ट केल्या आमी हांगा घाल थंय घाल कोणा प्रॉपर्टी घाल अशें म्हणून कांयच हें केलें ना आमी जस्ट एक रिक्वेस्ट केल्या ह्यो बीन तो आमची विशान आमचे कडेन कोणें सिग्नेचर मारलें ना बेश्टे हेणे घेतलें ना आमी सगळे वाचून बीन आमी सिग्नेचर मारल्या आतां जेन्ना पळय सगळी सिग्नेचर घेतल्यात ह्यो तुमी तें कितें बरयलें तें वाचून मारल्या काय तुमी तेणें तुमकां म्हणजे अशें सिग्नेचर मारा ते कितें तो मॅटर आहा पळय तो आमी सगळो वाचला आमी तितून घातला लोकांक बीन कन्सर्न घेवचे म्हणून लोकांचो विचार आयकोवचो सगळ्यांक कॉन्फिडन्सा घेवचें आनी मागीरच हो प्रपोजल मुखार व्हरचो म्हणून आमी ते ड्रिंकींग वॉटर मारला कसले कोणा हे फॅक्टरी ते फॅक्टरी तसले आमी काय म्हणला ड्रिंकींग वॉटर प्लस एग्रीकल्चर वॉटर पूण आतां सद्याक तुमकां उदक थंय जाय तशें मेळना कारण कितें तें टँकरींनी त्या गांवांत दुलबानगर आनी कश्टमळ म्हणटा त्या जाग्यांनी टँकरींनी उदक वयता अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या हें योग्य आसा न्ही हय आयज सुद्दां प्रेझेंट स्टोरी सांगता आयज सुद्दां आमी थंय टँकर पयल्या आनी टँकरीन उदका लोकांक सप्लाय करता आनी ते उदकाचेर ते इनसफिशंट तेजो टेंडराचो बीन तांकां इश्यू आसा आमी हे रिक्वेस्ट केला कित्याक हे एक उदकाचो तसो कंटिन्यू फ्लो उरचो म्हणून लोकांक हेजे मुखार प्रॉब्लम जावपाक ना लास्ट 30 to 40 years हे लोक बरें उदका हें जाता आयज जर हो उदकाचो जो प्रपोजल सॉल्व जालो जाल्यार थंयची सगळी इश्यू सॉल्व जातात दशरथ आयज आमी पळयता ही सगळीं बेरेलां तुमचे मुखार आसात म्हाका एक सांग तुमच्या गांवांक कितें म्हणटा कश्टमळ पूण तुमकां उदक हांगा मेळटा हय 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 पूण काल एक ग्रामसभे मरे एक इश्यू जालो की ज्यो तुमी सिग्नेचरी मारून ज्यो पळय संजय दिल्यात हय बरें आनी मागीर आतां जेन्ना थंय इश्यू जालो ह्यो ज्यो पळय आतां तुमी सिग्नेचर मारल्या ह्या संजयान जें कितें बरयलें पळय जें कितें पेपराचेर बरयलां न्हू तेंच म्हणजे जेन्ना त्या पेपराचेर तें कितें बरयलें पळय तें तुमकां खबर आसा की हें उदका लागून मारलां अशें म्हणून खबर आहा मरे उदका लागून तुमकां उदक जाय म्हणून सिग्नेचर मारल्या काय तेणें तुमचे कडेन जबरदस्ती करून जबरदस्ती बी तशें कांय केलें ना मरे नाल्यार हेजे मारातूय तुमी अशें हय आनी जें कितें तो आतां सद्या हांगा कस्टमर जें कितें करता संजय हें फक्त तुमचे खातीर करता हेतून तुमकां मान्य आहा मरे तुमी हेंच आमकां कळोन जावपा आसलेलें आनी उदक जें पळय येता जें टँकरीन येता तें खावपा लायकी आसता काय कशें ना तेंच हांव तेंच म्हणपाक सोदतां पूण खरें तुमकां मागीर त्या उदका मागीर बेरलां शॉळ जाता आनी मागीर तें तुमकां खावपा पडटा ओके आई तूं सांग गे तुका आतां आई तूं सांग गे की तूं आतां कितले वर्स जालीं हांगा ह्या कस्टमरार रावता मागीर तुमकां उदक अशेंच खावपा पडटालें काय अशेंच खावपा पडटालें काय खंय पयस सावन बी हाडपा पडटालें म्हणजे टँकरूच येता आं तेंच म्हणटा म्हणजे पयलींच्यान तुमकां उदका आं ती थंय आसा